मुगाच्यानो आमच्या सोम्या जेजूच्या जन्माची दबाजीक परब संभ्रमच्या हे पवित्र आम्ही एक कुटुंब सशी जमल्या. ह्या नातला फेस्तांत देव करूस इमॅन्युअल झाला. आमचे सगळे जिवंक आयलेल्या सुडवंतराक आमच्या काळजांनी स्वागत करूंक आयची देवस्तुती आमकां आपोवणे दिता. जेजूच्या जनना वरवीं मनशा थंय देवाचो मोग प्रगट जालो. देवाची बसावणी संपूर्ण जाली. संतोशान आमच्या सणुंदार जेजूची जल्मा परब संभ्रमूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवया. संतोषान नसतात तारा अंतरार पसर आपलो फांकयता त्या भुईतळार जमल्या पवित मंदिरा शक्ति मुनी सालो दुर्बल गर्वांचे कौने पुताक आमकां दान दान दिल्ल्याक अर्पिल्ल्याक देवा कर्गां जावन त्रिएक देवाच्या नांवी इमिसाचे बलिदान आमी सुरू करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवा सोमो आनी पवित्रत्म्याचो एक कोट तुमचे सोवे आसो मिसाची ते सवा हे पुरी आसात. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो डिसेंबराच्या 3 तारखेर आमी आदवेंत काळ आमी सुरू केल्लो आनी आदवेंताच्या पयल्या आयतारा देवाचें उतार आमकां सांगल्ले संदेश आमकां मेळिल्लो. तुम्ही भावार्थान तुम्ही व जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहात तुम्ही करात. दुसरा आयतारा सांजुआ भक्ती सांगिल्लें सोम्याची वाट तुम्ही तयार करा आनी क्रिस्ताचो जल्म आचरण करून तुमकांच तुम्ही तयार करात. आनी तिसऱ्या आयताराच्या देवस्तुतेक आमी गेल्ल्या वेळार तेंचो देवाचें उतार आमकां आयकलें आनी तें जावन आसलें तुमची पातकी जीण तुम्ही बदलून हेरांक तुम्ही साक्ष जावया हेरांक क्रिस्ता कुशीन तुम्ही हाडया. आनी आयच्या दिसा सकाळींच्या मिसा तुम्ही गेल्यात
असो त्या इतराच्या आदवंताच्या काळात दाविद्राई देवाक एक घराने बांधू एक टेम्पल बांधू सोदता आसतना देवूस म्हणटा हांवूच तुमकां एक घराने बांधता म्हज्या पुताक तुमच्या तुमकां हांव धाडटा आनी तो इमॅन्युअल जातलो. आनी ती घडी आपले उदेल्या आज देवान देव मुनीस जाल्ली देव इमॅन्युअल जावन आमच्या संगता आसा तें जाल्ल्यान जेजू जावन आसा आमच्या संतोशाचें कारण. 2020 आनी 3 नातालांच्या फेस्ताच्या अर्घां बलिदानाक आमी हांगासर जमल्या. आमच्या काळजांत अर्घां स्तुती आसा देवा कित्याक देवान आमकां ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत ताचे दराळ बेसांवां आमचे वयर वतल्यांत कश्ट आयले रे सुख आयले रे पिडा आयले रे बरी भलायकी आयल्या देवान आमकां सांडून घालूं ना आनी आमचो बाबार्त आमी घट सांबाळला तें जाल्यार देवाक आमी अर्घां दिता आसतना आमच्या काळजांत अत्रेगाचे उमाळे आसात आमच्या काळजांत मागणी आसात ती सर मागणी आमी देवाक भेटया. खंडीत जावन बेतल्यामान जल्मल्लो तोच जेजू आज आमच्या संगता आसा आमची सर मागणी आयकून आमकां कितें जाय तो दितलो आमच्या मती जाय जाल्ली बरी समाधान आनी बरी भलायकी आमकां दिता आसतना ह्या मिसाच्या बलिदानांत करीतपणे वांटिल्ली जावंक आमची पातकां आमी रडया देवाचे आनी पेल्याचे बॉक्सांनी आमी मागया. हांव पातकी वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पसून घेवन सदांच ओंकार मरये सगळ्या देवदूता आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. देव आमचे काकूत करू आनी आमचे पदकां भोगसून आमकां सदांच्या जिवितांत सांबाळू. जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या
राजभूता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसार काढताय आमची काकुतक आमची काकुतक तू बापाच्या उजा बसलाय आमचे स्वागत करता तशें नितेदार कसो वैभवान तो येतलो तेच ना शांती समाधानान आनी खुशाल मनान ताका मेळोंक बसूंक आमकां फोव कर आनी ताचे महिमे तांकां वांटू दी त्याच आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरवे तो करो देव तुझे सवय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान जियतानी राजवडसले ता ससनाच्या ससना इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वसा काळोखान सत्तल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड पांतलो तुवें तांचो आनंद वाडयलोय तांचो संतोश सडयलोय लुणेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना उल्लासतात तशें ती तुजे मुखार आनंद बरी जाता कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचें भारांचें जू तांच्या कांदा वयल्लें लांकूड तांचेर जुलूम करतल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयलोय धरणे झणझणतली सगळीं पांयतणां आनी रक्तान लोळिल्लीं वस्त्रां उलपून वेतली आनी उज्यासो ग्रास जातली कित्याक एक बाळोक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला ताच्या कांदार अधिकार घाला आनी ताका हें नांव दवरला विस्मीत बूत दिणार पदवेदार देव सस्नीक बाप शांतीचो कुंवर तसो अधिकार वाढत वेतलो आनी ताच्या राजांत सदांकाळ शांती आसतली दाविदाच्या शिंहासनार बसून तो आपले राज चलयतलो आतां तां नित्यकाळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो तीर करतलो आनी सांबाळतलो दळबरांचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो देवाचें उतार हें तुम्ही गाया सर्विस फोरामल
न्याक आमच्या हसिया नाव ताजे वाकणा तारो कमका आसल माला आसम काजल माला तारो देव साला मुक्षा बाळ आसम काजल माला तारो तोस क्रीसो मी पत्रांतले वासा मोगाळ बाबा सगळ्या मनशा कडा तारण हाडच्या देवाची कृपा आतां प्रत्यक्ष जाल्या सर अदर आनी संवसारी आशा सांडून ह्या संवसारांत मितीन नितीन आनी भक्तीन जियो आनी आमच्या वरत्या देवाच्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताच्या महिमे बरीत येण्या बागी बरवशान वाट पळोवन रावो ती कृपा आमकां शिकयता आपणाक कस ताणें आमचे पासो बलिदान कसो पेटोवन दिलो सर खोटेपणांतली आमकां सोडोवचे खातीर आनी आपणाक मानवता आनी बऱ्यो कोरण्यो आदारूंक उर्बयता तसली एक पर्सा विंगड कन्न दवरचे खातीर ताणें हें केलें देवाचें उतार हें Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
आसो सांजो प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या। वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवासमे असलो, शब्द देव जाऊन असलो, वेळा काळा पूर्वीच तो देवासमे असलो, सर्व वस्तू त्याच्या मार्फत रसन झाल्यो आणि रसलेली खंयचीही वस्तू त्याच्या विणे आयलेली ना, रसलेल्या हर एक वस्तून त्याच्या जाऊन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाकुळाचो उजवाड जावन पावलो। तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना। देवान धाडलो एक मनीस आसलो, तेचें नांव जुआंव। हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपल्या मार्फत समेस्तांनी सरपंचाक उजवाडा विशयान साक्ष दिवन तो आयलो। उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशयान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो। हर एक मनशाक उजवाड आयतलो, खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो, तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मार्फत जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना। तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परचेन ताका घेतलो ना, पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विस्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक ताणें दिलें। तीं जल्मारली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं आनी सौद मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली। महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली, जुवांव ताच्या विशयांत रुजवाद दिवन परगटलें। तो म्हज्या उपरांत येता तरी म्हज्या आदी आसलो जाल्यान तो म्हज्या उपरांत पयलें स्थान घेता म्हूण जाच्या विशयांत हांवें सांगलेलें हो तोच। ताचे परिपूर्णते थावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या, कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मार्फत आमकां सर्वांक मेळ्ळें, कित्याक धर्मशास्त्र मोयजे मार्फत दिल्लें, पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मार्फत आयलें। कोणें देवाक केदींच पळयलो ना, पूण बापाच्या बापांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख दिल्या। देवाचे उतर हे वाकणी तुका ख्रिस्ता। बाळक जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, सोम्या जेजू ख्रिस्ताची शान समाधान तुमकां हर एकल्यांक हांव मागतां। हिंदू धर्माच्या पवित्र ग्रंथान एक ग्रंथ जावन आसा उपनिषद ग्रंथ, आनी ह्या उपनिषद ग्रंथांत एक ग्रंथ जावन आसा बृहदारण्यक उपनिषद, आनी ताचो पयलो बूक अध्याय 3:20-8 आमी मस्त पुढें तें आयकलां। आसा तो मा सद्गमया, तमसो मा ज्योतिर्गमया, मृत्यो मा अमृतंगमया। आदी कालांत हांव न्हू आमच्या पुर्वजांचें एकत्र मागणें जावन आसलें, काळोखा तावन उजवाडाक, असता तावन सताक आनी मोरना तावन ससान जिवीताक आमकां वर पाय म्हूण। उजवाड सत आनी पुना जिवंतपणाचो तारोक जावन आसा एकत्र एकलो तसो जावन आसा आमचो जेजू ख्रिस्त, आनी तो जावन ताचो जल्म जावन आसा आमच्या ह्या नातालां फेस्ताचें आज आमचो कारण। सा जुआच्या वांजेलांत ताणें म्हळां, जुआचो वांजेल अध्याय 8:12, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड,
कोण मुज्या फाटल्यान येता की तो काळो कान सिरको सो ना. तशेंच जुआ सो वांजेल अध्याय 14:16 ताणें म्हणला, हांव जावन आसा सत, हांव जावन आसा वाट, आनी हांव जावन आसा जिवीत. तशेंच ताणें सांगला जुआ सो वांजेल 11 आमी वाचतां 25, हांव जावन आसा पुना जिवन पोन आनी जिवीत. मोगाचेन आमचो तारोक जेजू जावन आसा उजवाड, आमचो तारोक जेजू जावन आसा सत, आमचो तारोक सोडोंदा जेजू जावन आसा पुना जिवंत पोन. तें जाल्यान आमकां उजवाडान सतान आनी ससान जिवीताक वन पावसो एकत्रीक सोडोंदा जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी ताचे जल्मा दीस देवाचो जल्मा दिवस आचरण करचें आमचें भाग आनी व्हरतो संतोश आमकां जावन आसा. जेजूच्या जिविता विशयांत एकादा 960 इसवेंत एक तयार केल्लें एक चलन चित्र, ताचें नांव जावन आसलें द ग्रेटेस्ट स्टोरी एवर टोल्ड. द ग्रेटेस्ट स्टोरी एवर टोल्ड येदोळ पुऱ्यान सांगिल्ली अतिश्रेश्ठ काणी जावन आसा. आनी ती काणी अशी सुरू जाता, थोडे जुदेव रोडून म्हणल्या परी बसयल्ल्या सोडोंदराक ते राखून आसले आनी देवा लागीं दीस रात मागून आसले. आनी तांणी मागिल्लें तांची उतरां इजाया प्रवादीन अध्याय 60:1 ताणें बरयल्यान ती जावन आसा, अंत्रळ पिंदून तूं सकयल देवून ये सोडवन दरा. अंत्रळ पिंदून तूं सकयल देवून ये सोडवन दरा. हे जावन आसलें मागणें आमच्या पुर्वजांचे. दी आमकां उजवाड, दी आमकां सतत काळो कातान उजवाड आमकां पावय, असतान सताक आनी मरणातान ससन जिविताक व्हरून पाय म्हणलें मागणें तांचें जावन आसलें. रोमासो एक शतपती हेरोद राया लागीं विचारता, ते मागून आसा तो मेस्सिया कोण, तुका मनी गुत्व आसा गी. हेरोद म्हणटा त्या मुवींत पिक्चरांत, तो कोण एकलो येदोळ येवंक ना आनी केदिंगस तो येवंक आसचो ना म्हण हेरोद तो नेगार करता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवाक आमी कोणेंच पळोवंक ना. देवाक पळयलें एकल्यान मात कोणें, जेजून. आयच्या वांजेलांत तुमी आयकलें जुआ असो वांजेल अध्याय 1 द प्रोलॉग ऑफ जॉन म्हणटा आमी. काळा पयले शब्द आसलो तो शब्द देवा थंय आसलो तो शब्द मनीस जालो. आनी जेजून देवाक पळयलें, पूण आमी पळोवन देव कसो आसा तो आसा गी ना गी, आसल्यार कितें आमकां दिश्टी पडना, कितें आमच्या आतां लिपोवन आसा म्हण तो सावलां उदेल्यांत. तस्तो शास्त्रिणी दैवशास्त्रिणी देव आसा गी ना गी म्हणल्यार वतां रुजू करूंक मस्त तांणी रुजवात तांणी दिल्यात, पूण कोणींच सांगूंक जायना. दीस इज द एब्सोल्यूट रिजन ऑर प्रूफ फॉर द एग्जिस्टन्स ऑफ गॉड. आनी तें जाल्ल्यान मोगाचे न्हू किर्तन 20:1 आमी आयकता, हांव रातीक तुका उलो मारता, हांव दिसाक तुका उलो मारता, कित्याक म्हाका तूं जाप दिनाय, कित्याक म्हाका तूं म्हजें मागणें आयकनाय, म्हाका समाधान ना म्हणटा तो किर्तनगर. तशेंच किर्तन 20:8-9 आमी आयकता, तुजें मुखामोळ हांव सोदतां, तुजें मुखामोळ हांव सोदतां, म्हजे तावन तूं लुपय नाका. मोगाचें न्हू आवट ऑफ सायट आवट ऑफ मायंड आमी म्हणटा. केदना आमच्या मुखार मुखार आमचे व्यक्ती आसात, संगता आसात, ती जाल्यार आमकां तांचे संगता रावून तांचो मोग करूंक आनी आमचो त्यो यादी ती आमची आमी काडल्यो त्यो सोबीत घडयो आमकां उडास येतात, आमी संतोशान आसतां. पूण केदना मनीस आमचे आतां पयस येता तेदना त्यो उणें जातात. एक फावटी 1970 अमेरिकेचो एकलो सोल्जर सैनीक एकलो ताका कैदी करतात आनी ताका जैलान घालतात आनी थोड्या उपरांत तो नपयस जाता आनी गव्हर्मेंट डिक्लेर करता की तो मरण पावला म्हूण. आनी ताच्या कुटुंबांत ताची बायल आसली, एक नेणटें भुरगें आसलें, आनी ह्या बायलेन आपलो असो घोव मेला म्हूण गोवाच्या उडासाक गोवा आमच्या आपल्याच्या घरा उनोदेरी एक ताचो फोटो ताणें तिणें घाल्लो उडासाक. आनी एक फावटी तिचें भुरगें नेणतुल्लें भुरगें खेळून आसतना एक तशें घुंवन एक सवाल विचारता, मम्मी मम्मी वेर इज माय डॅडी, मम्मी मम्मी वेर इज माय डॅडी. ती जाळा ती आवय
उणो धीर आसल्या फोट्याक दाखोवन भुरग्या म्हणटा युअर डॅडी इज देर. तो भुरगो म्हणटा भुरगें म्हणटा आय डोंट वॉन्ट दॅट डॅडी, आय वॉन्ट अ डॅडी विथ हूम आय कॅन प्ले, टॉक, हग, किस, एम्ब्रेस, स्लीप विथ, आय वॉन्ट दॅट डॅडी. मोगाचें न्हू हें जावन आसलें एक एक काळजाची अत्रेक आमा सोमेज तांची. आमकां जाय तो देव, त्या देवा सांगता आमी उलय जाय, त्या देवा कडेन आमी मागणें करूंक जाय, त्या देवाक आमी अर्गां दिवं जाय म्हूण न्हू. आनी तस्स देवान आमचें मागणें आयकलां. हेब्रव घरा बरयल्ल्या पत्रान अध्याय एक वाक्य एक तावन दोन आमी वाचतांव. आदी मागा परत्यान आनी परत्यान सबार्थरांनी प्रवादा मुखार देव आमच्या पुर्वजा लागीं उलयलो, पूण आतां शेवटच्या काळार आपल्या पुता मुखांत्र तो उलयता. वय मोगाचें ना जुवां असो वांजेल पत्ते अध्याय 3:16 आमी वाचतांव. देवान संवसार असो इतलो मोग केलो की ताच्या एकल्यास पुता जेजूक आमकां ताणें दिलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेला, तो आज इमॅन्युएल तो जावन आसा. मोगाचें न्हू आज ह्या क्रिसमसाचे एक विजील मास आमी म्हणटा, ह्या सांजेचे मीस वारातीचे मीस आमी आचरण करतना आमकां मेळचो संदेश जावन आसा एकत कशें क्रिस्त उजवाड जावन आसलो गे, काळोखान चलतल्या लोकांक तो उजवाड जावंक पावलो गे, तशें आमी उजवाड जाय जाय. क्रिस्त ते पयले वासमांत आमी आयकलें, क्रिस्त जल्माच्या 800 आदी बसयल्ल्या गांवांत आसची परजा, बसयल्ल्या गांवांत आसची परजा ती उत्तरांत इज्रायल परजा जावन आसली, दक्षिणांत ती जुजुदा परजा जावन दोन विंगड ती जातात. आनी ह्या वेळार थंय आसलो सेजारचो राय असिरियाचो राय बलिश्ट ते राष्ट्र जावन आसलो, आनी तो राय जावन आसलो तेगलत फ्लेस्ट फ्लेजार द थर्ड. आनी वो राय आने इज्रायल परजेचेर धाड तो घालता, तांकां बंदडेन तो व्हरता, आनी अशें इज्रायल परजा काळोखांत आसतना आमकां सकळणी सांडून घाला, आमकां कोणूच ना जालें आमचें इतलें म्हणल्या वेळार इजाया प्रावादी तांकां धैर्य दिता. आनी ताणें दिल्ली धैर्याची उतरां ती जावन आसात, काळोखांत चलतल्या लोकांनी एक उजवाडाक एक उजवाड दिश्टी पडलो, मोर्नाच्या सावळेंत देशांत रावतल्यांक एक उजवाड फांकलो, आनी असिरेच्या रायाच्या की एक जैत वंत आनीक सडीत बळिश्ट राय एक राय उदेता तुमकां, आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त म्हण. इजाया प्रवादी मुखांत्र त्या इज्रायल लोकांक ताणें बसावणी केल्ली, आनी तीच बसावणी जेजूच्या जल्मा मुखांत्र आज रुजू जाल्या. आमी वांजेलान तें आयकलें, एक बाळोक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, आज आमी त्या बाळकाक त्या पुताक देवाच्या पुता जेजू बाळकाक आज आमच्या काळजांत आमी स्विकार करूंक. गर्दनाच्या गोट्यान दवरल्या पावना, इगर्जीन ताणें आमच्या घरांनी आमी दवरल्या पावना, पूण आमच्या काळजांत तस्स जेजू बाळकाक आमी स्विकार करूंक आमचें आमचें काळीज गरजेचें जावन आसा, मोगाचें जावन आसा. इंडियन मिथॉलॉजींत एक काणी अशी आसा, हजारो वर्सां पयलें देवान मनशाक एक वृत्ती सकत दिल्ली, आपणाचीच सकत देवान मनशाक दिल्ली, पूण मोगाचें न्हू मनशान ती सकत ताणें बऱ्याक गळसू ना, पूण वायटाक ताणें गळसल्या वेळार देवाक बेजार जाता, आनी देव ताच्या सल्लादारांक आपोवन तो म्हणटा की ही सकत हांवें पाटें काडूं जाय आनी हांवें कितें करूं जाय. तेन्ना एकलो म्हणटा ती सकत पाटें काडून भुंयंत एक व्हडली गुणी कोडून तातूंत तूं धांपून दवर मनशा दिनाका. देव म्हणटा हें जायना मनीस तें सोदून काडटा, परतून उस्तेता आनी सोदून काडटा. आनी एकलो म्हणटा तूं दर्याच्या उदका भितर सकयल गुंड्यांत ती परतून लिपोवन दवर आनी ती मनशाक मेळचें ना. देव म्हणटा ना, मनीस बुदवंत जावन आसा, थंय वचून मनीस सोदून काडटा. मागीर तो आनी एकलो म्हणटा तरी दोंगरा वयर एक कडेन वचून लिपोवन दवर ते मनशाक मेळना. देव म्हणटा थंय मनशाक मेळटा. पूण देव म्हणटा आज हांव खंयच दवरना, पूण मनशाच्या काळजांतच हांव लिपोवन दवरता ती म्हजी सकत. कित्याक मनीस सगळ्यान गेला जाल्यार मनीस मनशाच्या आपणाच्याच काळजांत मनीस वचोंक ना. आपूण कोण म्हणलो मनशाक आज गुत्त जावना, तें जाल्यार काळजांत हांव म्हजी सकत उक्त लिपोवन दवरता.
मुरियेन आणि झुजेन तांचे काळजां उक्ती केली, देवाक ताणें दिले आणि देवाच्या सक्तेक ताणें पोरत्यान स्वागत करून मुरियेन सांगले, हांव जावन आसा सोम्याचे चारंदसी, तुज्या शब्द प्रमाणे म्हजे ते जाव. मोगाचेन आमचे काळीज आमकां मोगाचे जावन आसा आनी ते गरजेचे जावन आसा. पय मोगाचेन आंजेलूस लुसियस म्हणलो प्रख्यात बरयणार म्हणटा की, आज जेजू बेतलेमान हाजर पुटी जल्मल्यार कांय उपकारना. आज जेजूक आमी मिल्ल्या घडटले आमच्या गर्दांच्या गोट्यांनी आमी संवसारांत केदोरल्यार कांय फायदो ना. जेजू जल्मा जे तुमच्याच काळजान, त्या पवित्र काळजान. कित्याक जेजू आशेता आमच्या हर एकल्याच्या त्या नेंतुल्या पवित्र काळजांत येवन आमचे काळी तसो एक बेतलेम शहर करूंक तो आशेता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, 2008 ओरिसाच्या कंदमालांत तस आमच्या क्रिस्तांव भावंडांची घरां उलपायल्या वेळार, तस लोक रानांत आसल्या वेळार एका स्त्रिये कडेन एक पत्रकर्ता विचारलें, ह्या वर्सा तुमकां क्रिसमस ना, ह्या वर्सा तुमकां क्रिसमसाचें मीस ना, ह्या वर्सा तुमकां कितें क्रिसमसाचे कॅरल्स नात, ह्या वर्सा तुमकां क्रिसमसाचें जेवण ना, कितें भोगता तुमकां? तें तांणी म्हळें, आमकां घर ना जावंक पुरो, क्रिसमसाचें मीस ना जावंक पुरो, कांतारां ना जावंक पुरो, पूण आमच्या काळजांत आसा तस जेजू बाळूक ताका कोणीच व्हरूंक जायना. आमच्या काळजांत शाश्वत उरतलो. आमी रानांत आसूं वा आमी आमच्या घरांत आसून त्या जेजूक कोणीच काण व्हरूंक जावचें ना. मोगाचेन ह्या वर्सा आमी फ्रांसिस्कान भाव आनी भयणीन सांव फ्रांसी आसिसान 800 आदीं तांणी ग्रेच्यंत रसुल्लो पयलो गर्दनाचो गोटो. 800 आदीं सांव फ्रांसी आसीस एक क्रांतिकारी मनीस आसलो, जावन आसलो एक देवाचो मनीस जावन आसलो. पाप साहेब पियुस नोव आनी इकराव म्हणटा की, इफ देर इज वन सेंट वू हॅड लिव्ह द लायफ ऑफ जीजस एज इट इज टू द लेटर, दॅट इज नन अदर दॅन सेंट फ्रांसिस ऑफ असिसी. जेजू क्रिस्ताचे निमाने जेवण तोय जिवंक आशिल्लो. भावांक आपोवन ताणें लास्ट सपर सेलेब्रेट केलें तो मरच्या पयलें. आनी जेजू क्रिस्त जल्मले तें दृश्य सयत हांवें परतन हांवें म्हज्या दोळ्यांक पळय जाय. आनी ताचें एकच एक सोपान वा उद्देश हांव नाशिल्लो, जेजू क्रिस्ताची आनी मोरयेची करी दुर्बळकाय हांवें परत्यान म्हज्या काळजांत भोगूंक जाय, परत्यान हांवें म्हज्या दोळ्यांत हांवें पळय जाय म्हूण ताणें तसोच इश्ट जॉन वेलेटी म्हणल्याक ग्रेच्युंत आसला एका ल्हानशा माट्या कडेन हे गर्द्यांचो गोठो रुपीत करून सांगता. आनी ताणें एक बैल हाडलें, एक गाडा वाडलें आनी जेजू बाळूक मात ताणें एक स्वरूप ताणें धरन मिसाचें बलिदान एका याजकान भेटून त्या जेजू बाळकाक सांव फ्रांसी आसिसान आपणाच्या काळजाक ताणें दामून दवरल्या वेळार तो जेजू बाळूक स्वरूप जीव जालो. जेजू बाळूक ताका दिश्टेक पडलो. मोगाचे न्हू एकादा वेळार जेजू बाळकाक आमच्या काळजांत दोन आमच्या काळजांत आमी दामून दवरल्यार खंडी जावन तस जेजू बाळूक बेतलेमान जल्मल्लो दस जेजू बाळूक खंडी जावन तो आमकांय न्ही जावं पुरो आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक पूण भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी ताका पळयतल्या. लायफ विदावट लव नॉट वर्थ लिवींग म्हणटा प्रख्यात तत्वशास्त्राची सोरेन किर्केगार्ड. एकादा वेळार आमचे थंय मोग ना जाल्यार हे आमचें जिवन आमी जिवाचें व्यर्थ जावन आसा. केन्ना एका मनशाच्या काळजांत मोग आसा, बॉक्सांनी आसा, तेन्ना मनशाचें काळीज एक सर्ग जाता म्हणटा रॉबर्ट ब्राउनीन. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, उजवाडाची मनशां जावन आमी जियेत आसतना, उजवाडाची मनशां जावन आमी एक एनलायटन जाता आसतना, बुद्ध आमी जाता आसतना आमकां देवान दिवचो संदेश जावन आसा मोगान जियेया. मोग जावन हांव जावन आसा मोग, तो त्या मोगान तुमी जियेया, हेरांक तो मोग दिया. आज आमी आमच्याच कुटुंबांत आमच्याच घरा नातालांचे फेस्त गद्दळ्यान आमी आचरण केला पावना, आमी हेरांकी एकमेट मुखार वस जाय आनी हेरांक सांगता जेजू क्रिस्त हाडलो संतोश आमी वांटूंक आनी कणगी जाय. दळसो मस्तो कडेन संवर्द कुटा वा क्रिसमस सेलेब्रेशन आमच्या क्रिस्तांव सांगता मात्र न्ही, हिंदू भावंडां सांगता, मुस्लीम भावंडां सांगता मेळून आमी आचरण केला. काल ह्या क्रिसमसा वेळार मात आचरण जावचें न्ही, पूण वर्साच्या 365 डेज 24x7 आमी सगळ्या भाव आनी भयण म्हूण आमी कणगे जाय. कन्नडा भाशेन क्रिस्त जयंती क्रिसमसाचे कॅरल आसा, क्रिस्त जयंती बंतू भुवेगेल्ला संतोष तंतू नावेल्ला अन्न तम्म नावेल्ला अक्क तंगी. आमी हर एकली भाव आनी भयणी, आमी हर एकली भाव आनी भयणी आनी सगळ्यांनी आमी एक जावन आसा.
मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो मदर तेरेझा तिच्या जीवितांकडले एक घडीत सांगता. एक पोटी एकलो मुनीस येऊन मदर तेरेझा सांगता की कोलकाताच्या आश्रमा वचून आमच्या हळ्ळ्यांची एक कुटाम असा दुर्बळ कुटाम 3 दीस आता हांव थंय जेवणात तांकां भूक लागल्या कितें मुनी कर. तेजा मदर तेरेझा इल्लो तांदूळ काडून घेवन त्या मनशा सांगा तिच्या घरा येता. तिच्या घरा वेळार त्या हिंदू स्त्रियेक तांदूळ दिल्ल्या वेळार त्या हिंदू स्त्रियेन त्या तांदूळ 2 वांटे करून एक वांटो काडून ती गेली भायर भायर सरून गेली. मदर तेरेझा तिसक उरली. फाटी आयिल्ल्या वेळा उपरांत मदर तेरेझा विचारलें तूं खंय गेली खालें गेलें आनी ती म्हणाली की म्हजेच ह्या हळ्ळ्यांत आनी एक मुस्लिमाचें कुटाम आसा थंय कांय 8 भुरगीं आसा आमकां आसल्या बरयत तीं बुकेन आसात 3-4 दिसा तावन तें जाल्यार इल्लो तांदूळ तुमी दिल्लो हांवें तिका व्हरून दिल्लो तें जाल्यार ती बुकेंत आसतना हांवें कशें तुमी दिल्लो तांदूळ शीत करून हांवें जेवं. मोगाच्यान वय डबल युअर जॉय बाय शॅरिंग इट विथ समवन तें गरजेचें जावन आसा. विन्स्टन चर्चिल म्हणलो प्रख्यात बरयणार आनी व्हडलो मेधावी तो म्हणटा की वॉट वी अर्न वी मेक ए लिवींग बट वॉट वी गीव वी मेक ए लायफ. आमी कितें आमी गळटावगे आमचें जिवीत आमी सरतांव आमी कितें एरांक दितावगे तांतू आमी जिवीत दिता. अखेरकरच्या पयलें महात्मा गांधीची म्हणलें उतरां द 2 हँड्स वी सर्व द ह्युमॅनिटी दे वील रीच गॉड फास्टर दॅन द 1000 हँड्स विच आर फोल्डेड इन प्रेयर ऑन देअर नील्स इन द चर्चस इन द मॉस्क अँड इन द टॅम्पल. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सां पावलून तिता घरा बरयल्या त्या पत्रान म्हणटा येजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्याक महिमे भरत येण्याक तुम्ही तयार रवा. येदोळचो पाप साई फ्रांसिसान 2025 हांगासर आसा जुबलेव ह्या भरवशाची यात्रेका म्हणल्यार त्या बिरुदांत आमी सोलोन आसा आमी पयन करून आसा. सां पावलो म्हणटा नितेच्या सताच्या मोगाच्या बोक्सनाच्या जिवितांत तुमी जियेया एकामेकां भोगशिया तेन्ना कंडी जावन आमचें हें क्रिसमसाच्या फेस्ताक एक अर्थ आसतलो आनी कंडी जावन हें फेस्त आनीक चडयेचो संतोशान आचरण करूंक आमकां कुमक जातली मोरी आमची माय आमकां कृपा दिवन दिता. देवासो एकलो स्पोतो सर काळा दिन जलमातां जलमाला देवतां देव उजवाडातां उजवाड खऱ्या देवतां करुणा करो देव तो देवतां जलमाला ताका रसुमना बापाच्या सेवासो ताचे वरवी सर वस्तु केल्या आम मनुष्या पासून आणि आमचे सर्वे पासून सर्गातां तो देवलो आणि पवित्र आत्म्या वरवी अहंकार बरीचे उदारी ताणे कोड घेतली आणि तो मनीस झालो आणि आमचे पसत पंधरा टका ताका अभिसार मारलो ताणे स्मरण सोसले आणि ताका आणखी पिळलो आणि भोई पुस्तका प्रमाणे दिवसा तो पुन्हा जीवन झालो सर्गा सोडलो आणि बापाच्या उजवाड बसला जिवांची आणि मेल्यांची मनसिबी करून वैभवान तो परतून येतलो आणि त्याच्या शेवट आसचो ना आणि पवित्र आत्म्या सत्मंता ईश्वर आणि जीव दातो बापा आणि पुता तमिसाला बापा आणि पुता बरोबर ताकाय समस्त नमस्कार आणि महिमा पावो प्रभावावर मी तो उलेलो एकच पवित कॅथोलिक आणि सत्मंता पाकांच्या बोक्सने खातीर एक पवित्र स्थान असा मानता आणि मेल्याच्या पुन्हा जीवनपणाक आणि सस्नाच्या जीवितात विश्वासून रावता. आमेन. मगाच्या भावनांनी बहिणीनो देवाक आमी अर्घां स्तुती भेटयत आसतना जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक जाय जाल्ली कृपा आता आमी बापा तुझ्या भुरग्यांची मोगळा बापा आमचो श्रेश्ठ गवळी बापा साहेबाक आणि पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांक सडबंदराच्या येण्याची संतोषाची कबार सगळ्या संसाराक परगटूंक सक्तेन भर आपल्या जिविताचे देखी मरिफात सडबंदराक ह्या संसारी प्रत्यक्ष करूंक तांकां कृपेन भर म्हण आमी मागतांव. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची संसार
करार समाधानाच्या खातीर वावरचीत असलेली हातरांकर तांच्या मुखेलपणा मुखांत राष्ट्र राष्ट्रामध्ये जनंग जनंगामध्ये असलो राग दुस्मनकाय झूज लढाई संपून सर लोकांक सवस्कायेचे जिवीत लाभाशेकर म्हण मागता हांव. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणे आय मागणे आय. विविध धर्माच्या आणि जाती पंगडाच्या लोकांनी एकमेकातय गौरवान आणि मनान चलून तुझ्या पुता जेजून स्थापित केल्या राजा सोशेवट संपूर्ण काय एक पावशी कर म्हण मागता हांव. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणे आय मागणे आय. जिवितांत विविध कष्टांक आणि समस्यांक सांपडल्या सर्वांक आदार दिवचे खातीर आमकां सर्वांक उर्बेवंत कर म्हण मागता हांव. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे मागणे आय मागणे आय. सर आमच्या युवा जणांनी आणि भुरग्यांनी सदांच शेगुणी जिणी जियेशी कर संसारी वस्तू तावन तांकां सदांच राखून वर जिवितांत एक बरो फुडार आपणचे दिशेन तांकां उर्बेन वावराशें कर म्हूण मागता हांव. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे मागणे आय मागणे आय. येवकरस्ताच्या मेसा बावारी हजार जाल्ल्या आम्ही सर्वांनी तुझ्या पुता जेजू परी मनशापणान जियेशी कर तशेंच आमच्या बवरी आसल्या लोकांक समाधानाची सुवार्ता परगट करूं तुझे बळ दी म्हण. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांचे मागणे आय मागणे आय. कसकी गरजा पासून मावन कोणी मागया कोणे मागूंक आमकां सांगला त्यांच्या खातीर मागया. भोव मोगळा बापा या भोव पवित्र राती गोरवाच्या गोठ्यांत जल्मल्ल्या तुझ्या पुता जेजूक तुवें आमकां दिलाय. तुका हर गामी पाठयत आसतना आमी तुझ्या पुता जेजू सरकी सावन तुझ्या दुसऱ्या येण्याक तयार करूंक जाय ते कृपा आमकां दी. हे मागणे आमी करता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सोम्या तू आमकां अर्पूच
स्वीकार कर सौम्या तू आमकां अर्पण जागम गांस या बलिदाना स्वीकार कर सौम्या तू आमकां अर्पण जागम गांस या बलिदाना स्वीकार कर सौम्या जगण करून आम्ही रावता ताणे आमचे मनशे सैम घेतला म्हण आणि आमचे सरको जाऊन आमचे मदे तो जीवन आयलो म्हण दिनवासी काळजान आम्ही उडास करता आपला देव कोणाच्या बळान तो आमकां सगळ्यांक आपणा सारखी तुजी मोगाळ भुरगीं करूं म्हूण आमी मागता त्या सामच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवें तो करो देव तुजे सवय पोयी तत्म्याच्या एक पोनान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना सर्वेस्व तुमचे सोवे आसू आमच्या देवा दीन वासूया वर्यश्यामी करूं फावो सर्वेस्पुर पवित्र बापा सर्पोद्वेदर आणि सस्नाच्या देवा सकाळी आणि सतई आम्ही तुका दिन वासू फावो ओ कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्या सो तुझो अनंत शब्द मुनीस जालो आणि आमच्या गिरण्याच्या किरको दोळ्या मुखार तुझ्या महिमेचो प्रकाश फांकलो मनुष्या रूपान दिसच्या देवा वळखो नाता ना दिसता हो तुमच्या मोगान फेटो बसो आमची काळजा देखून आता देवदूता बराबर आणि सर्गेच्या सळदळ बारा सांगती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता असल्या दिनवासी काळजान भो दयाळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरवे आम्ही तुझे मुखार येता बलिदान करूंक आम्ही ही देणी हाडल्यांत ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कलतेपणी मागता तुजे कथोलीक पोवी सभे खातीर आमी ती भेटयता ती तूं राग आनी सलय आख्या प्रतिमेचे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ ते स्वरे आमी ती भेटयता तुज्या साखरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा पासत पिटर पावल आमच्या गवळी पावा पासत आनी दंदुतांनी परगटलो तस्सो करो बाबार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत सर्वेश्वरा तुज्या साखरा आनी साखरणी खातीर आमची मागणी आयक तुजे वेदी भोंवतणी एकट्यान जाल्ल्या आम्हा समेस्तांची दया कर आमचो भवार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय सस्तांच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकणूक हें बलिदान आमी भेटयता आमच्या खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम्हा समेस्तांक लाभच्यात तें आमी समर्पिता
अगे भविष्यवेच्या एक वटांत आम्ही जेजू ख्रिस्ताचे आमच्या सोमी आणि देवाचे सदां संकर माये मुरयेक भक्तीन वंदिता. आखे पवित्र सभेच्या एक वटांत आज आम्ही अंकार मुरयेन आपल्या अंकारपण सांभाळून संसाराच्या सडवंदरात जन्म दिलो. ती भोव पवित्र रात्र तो भोव पवित्र दीस आम्ही समरंभता आणि ते मुरयेक त्याच जेजू ख्रिस्ताचे आमच्या समी आणि देवाचे सदां सामकार मायेक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिचे पतीक भाग्यवंत जोजेक तसेच भाग्यवंत पेत्रू आणि पावलू आणि आंद्रे जाकोब सोवाम थॉमस जाकोब फिलिप बातलोमे माथेव सिमावाने तादेव सांत फ्रान्सिस सांत क्लेर सांत आंतोन सांत पियो आणि ह्या तुझ्या दोनदूतांक आणि रक्षकांक आणि सोमेश तुझ्या भाग्यवंतांक आम्ही वंदिता. त्यांच्या पुण्य आणि मागणीच्या धर्मान तू आमकां सदांच राख आणि आधार दी. बापा तुझ्या मन्यारांची आणि सगळ्या कुटुंबाची ही जेणी मानून घे. या जिवितांत तुझी सवस्काय आमकां दी. सस्नाच्या कस्तींतले आमकां निवार आणि तुवें विसरून काढलेल्या मोदे दये आमकां घे. सर्वेश्वरा या देण्याचे प्रसन्न जावन तुझो आशीर्वाद घाल आणि ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आणि तुका मानता तसलें बलिदान जावन आमकां निर्मी जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताचे गूढ आनी रगात. कश्ट मरां सोसच्या आदल्या दिसांत ताणें आपल्या पवित हातांनी उंडो घेतलो आणि तुका आपल्या सोरपुतेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या सेसांक दिलो आणि म्हणलें हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि कयात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच बरे जेवण जातच ताणें काळस घेतली आणि तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या सिसांक दिली आणि म्हणलें तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आणि सस्नेह करराचे हे रगत पाकांचे बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आणि सुमेस्त मनशां पसत ते वारोवतले हे म्हज्या उड्याचा करात. भावार्थ सगळ परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पूर्ण जीवन पो आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दया दिश्ट घाल. तुज्या नितीवन साखरा आबेलाची देणी भवंताच्या बापा अब्रामाचो यज्ञ आनी तुज्या याजका मेलकी जातकेची भेटोवणी तुवें मानून घेतली. तेच परी हे बलिदान तुका मानवो सोरपोदार बापा तुजो दूत हे बलिदान सरकार तुज्या मुखार व्हरूं म्हूण आमी कालतेपणी मागता. अशे हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सोवतल्या आमा समेस्तान तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी भर. सर्वेस्परा आमच्या मरण पावल्ल्या भावांची आनी भयणींची काकुळट कर. बवळताची मोर आसून ती आमच्या आदी गेल्या आनी विशेवांत आसा. तांकां आनी ख्रिस्ता थंय मरण पावल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड
सुख आणि शांती मेळो. आणि आम्हा पातक्या तुझ्या अगणी काकुळतीचेर विश्वास दवरतल्या की तें फोव तें पळेवं नाका. पूण आमचे पातकां बगोस आणि जुवा स्टेफन मातियास बार्नबास या तुझ्या आदरमुताच्या आणि रक्त साक्षांच्या आणि समेस तुझ्या भक्तांच्या जमिया आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एक कोणान सपोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना. जेजू बाळो जल्मला संतोष आम्ही पावताव त्याच जेजून शिकलेले मागणे आता आम्ही संगता भक्तपणे आम्ही म्हणया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज अंकाय तुझी खुशी सगळ्या सदा तशी संसारासा आमचो दिसपट्टो त्रास आज आमकां दे आणि आमचे सुखल्या बक्षिता तशे आमची पापकां बगोस आणि आमकां ताळे पडून देऊ नका. तुझ्या उदार काकुळतीन सो पातकांतली सुटय आणि सो आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या धनुता म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थीचे दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रांदूळ चलयताय सस्नाच्या सस्नाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. एकामेकां शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले आमका शांती दी आमका शांती दी. जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती या शेळीच्या जीवना कापलेली आम्ही अरेकली सुभागी. सुम्या तुझे तुझे भितर येऊचे म्हाका फोना पूण तुझ्या उतरां म्हाका भलायकी मेळटली. एक दीस तुज्या अंगणान सारसो हजारो हेर दिसा प्रास व्हरतो निर्भागी नसत्या संगी रावसो संतोष तुज्या घरांत गावचो. एक दीस तुज्या अंगणान सारसो हजारो हेर दिसा प्रास व्हरतो तुका मेळोंक लालेता ही मुजी कुड मुजे काळी तुका भोगू
जंगले गुण मिळता बीडा सो कोण तुझ्या घरस न रावता मानता तुका ताची सेवा तुझ्या वेदी लागी देवा गिरबो जंगले गुण मिळता बीडा सो कोण तुझ्या घरस समाधान असा कित्याक जेजू ख्रिस्त जल्म आल्लो तो उगडास आमी काडन यस मिसाच्या बलिदान आमी वाटेले जाल्या देवाक आमी हर गांव भेटयल्या आमच्या सांतान फायच्या सोर फ्रांत भावाच्या नावी तुमकां हांव भागी नातालां फेस्तां मागता तस जेजू बालकाची आशिर्वादां तुमच्या कुटुंबाचेर आनी तुमच्या सोर कामाचेर आसूं दी म्हणलें मागणें आमचें जावन आसा मोगाच्यानो आमी आभारी सावन आसा आज ह्या पवित्र दिसाच्या बलिदानांत जोगती कतारां विचून काडन मस्तपटे अभ्यास करन आज सुमादूर कतारां गायिल्ल्या पात्र पियो संगीत पंडक पंगडाक तांकां तरबेती केल्ल्या मानेस ज्यो आनी सकडांकी आमी आभारी जावन आसा आयच्या ह्या दिसा वेळार विडियोग्राफी केल्ल्या मानेस गाडवेन आणि धर्मान तुमकां व्हिडिओग्राफी करून दिल्या ताकाय आमी आभारी आमी जावन आसा हांगा अल्तारीर तुमी सोबीत एक मिसाचो भूक धरचे स्टँड तुमी पळयता ती उड्डाण ते केला आनी हे आमकां मिसा वेळार भूक धरूंक आमकां खूब जातले आनी हे स्पॉन्सर केला माने संतोष सिक्वेरा संतोष अरेंजर्स हाकाय आमी देव बरें करो म्हणटा ह्या वर्सा विशिश्ट तरान आमी गर्दनाचो गोठो केला तुमी आयकल्या प्रमाणे 800 वर्सां आदी सान फ्रांसीस गर्दनाचो गोठो केल्लो ताच्या उडा आसाक आनी सोबीत ते कटावटी आसात हाका सरी सुमार 22,000 कसी पडला आनी आमी हो गर्दन गोठो थोड्या वर्सांक आमी उपयोग सेतल्यो
जाल्यार कोणाकय उदारपणी तुमकां कुमो करूंक जाय जाल्यार स्पॉन्सर करूं जाय तुमी मुखार येवन तुमचें नांव आमी थंयसर घालतले हांव. तशेंच मोगाचें तुमकां आमी आभारी जावन आसा आमचे कपुचीन मिसावांत किदाळी तुमी आमच्या सगळ्यांत आहात तुमी जोड दितात. जावं पुरो आमचे कपुचीन आन्ना मान्ना आनी इतर आमच्या मिसावांक तुमी कुमो करतात. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे कॅपुचीन फ्रांसिस्कन बर्स म्हूण आसा पळोवन ह्या जावं शेतात तांच्या तर्फाची कुंभव जावन आनी तुमच्या कुटुंबांत तुमकां जाय जाल्यार हे कपुचीन ह्या जाग तुमी आसा करियेत जाल्यार ताकाय तुमी कुंभव करियेत. तुमकां परत्या नांवां फुडें देव बरें करूं म्हणटा. साबेटणी केल्ल्या सर आमच्या फ्रात भावांक ह्या जागांक आमी आभारी जावन आसा. देव बरें करूं उबी रावयात. सर्वेस्प तुमचे सोमे आसो भगवान देवाच्या प्रत्येक आशीर्वादा खातीर मागा. अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवी मनशा मदलो काळो पयस केलो आनी ताच्या महिमे जल्मा वरवी ही पवित्र रात प्रज्वलित केली. तो बातुस बाप अगुणाचो काळो पयस करून आनी सुगुणाच्या उजवाडान तुमचे काळ सांबरून आपल्या पुताच्या जल्माचे संतोष बरेत कबार गोबड्या दिवंक आपल्या दुतान पटयले. तो सुबाब तुमचे काळ जा संतोषान बरो आनी शुभोत्तमानाचे दूत तुमकां करूं. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवी सर्गा आनी संवसारा मध्ये एक पट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टगात दिवं आनी सर्गेच्या सुखां तुमकां पावो. बापासो पुतासो आनी पवित्रात्मासो आशीर्वाद तुमचे देवने क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची नमन नमन
जेसू बाळक सलमाला संतोष पाव्या कळवा कावणे निदाला पोळे राव्या बुडव्या संगी संतोष परी गीता गाव्या गोळ्या संगी मोगा परी काणी काढ्या आमच्या स्मरणातले बापाचे पुताचे आणि भूमी अगत्याचे नावी आम्ही